बारूक प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. तुमी अशें म्हणूंक जाय, सर्वेस्पोर आमचो देव सारको प्रमाणीक. पूण आज आमी भोगता ती लॉज खरेंच आमकां फावो. जुडाच्या लोकांक आनी जेरुजल्यांत रावतल्यांक, आमच्या राजांक आनी कुंवरांक, आमच्या याज्ञिकाक आनी प्रवाद्यांक, तशेंच आमच्या पुर्वजांक, कित्याक सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार आमी पातक केलें, ताच्या उतराक पाळो दिवंक ना. आमी सांबाळच्यो म्हूण जाणें आमकां आज्ञा दिल्ल्यो त्या सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतले भायर काडले त्या दिसा थावन ते आज पर्यान सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या उतराक आमी पाळो दिवंक ना. सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आयकनासतना आमी अविस्वाशी जाल्या. दूद आनी म्होंव व्हांवतात तो देस आमकां दिवचे खातीर आमच्या पुर्वजांक सर्वेस्परान इजिप्तांतले भायर काडले त्या दिसा ताणें आपल्या सेवका मोयजेसा उदेशी आमचेर फर्मायलोली विघ्नां आनी शिराप आमचेर पडल्यांत. आमी आज भोगता ती विघ्नां आपलें उतर परगटूंक सर्वेस्परा आमच्या देवान प्रवादी धाडले आसता आमी ताचें उतर आयकलें ना. पूण जण एकल्यान आपापल्या खोट्या काळजाचो वाद चलोवन आमी परक्या देवांची सेवा केली आनी सर्वेस्परा आमच्या देवा मुखार वायट तें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचें बोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. देवा, राष्ट्रां तुज्या देसांत भितर सरल्यांत, तुजें पवित्र मंदीर ताणें भश्टायलां, जेरुजल्याचें गोड्डान करून सोडलां. तुज्या चाकराची मोडी वाऱ्या वेल्या सवण्यांनी बोचकून दवरली. तुज्या भक्तांचें मांस सांजवांक गिरासूंक दिलें. सोबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आख्या जेरुजल्यांत उदकाच्यो जोरी कश्यो रगत विकरायलें. मेळ्ळ्यांक मातयेक लायतलो कोणूच ना. शेजाराचे लोकांक आमी केन्नाचो माल जाल्या. भोंवतीचीं राष्ट्रां आमकां आसतात, आमची खेबाडां करतात. अशें केन्ना पुरयान सर्वेस्परा सदांकाळ आमचेर तापून रावतलोय? केन्ना पुरयान उज्या वरी तुजो राग पेटून उरतलो? सोबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवालाय आमकां दाखय. आमी पळय जाल्याव एकदम दोलडिरी. सोबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणदारा. आमची पातकां भोगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. सोबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. Sorvespora soy, soy, sorvespora soy, sorvespora soy, soy. Sorvespora soy, soy, sorvespora soy, sorvespora soy, soy. आज तुमची काळसां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचो ताळो आयकात. Solves soy, soy, solves soy, solves soy, soy. Solves soy, soy, solves soy, solves soy, soy. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. कोराझीन, कोता कोता तुजें! बेतसायदा, कोता कोता तुजें! तर तुमचे मदें केल्या ती विस्मितां तीर आनी सिदोन नोंगरांनी केलेलीं जाल्यार कांबल्याचे साका फोटे घालून आनी गोबराचेर बसून तेदनाचे तेदनाच तीं प्राचीत करतालीं आसलीं. जोटेचे दिसा तिराची आनी सिदोनाची जोटी तुमचे इतली खोर जावची ना. आनी तूं कापरना वयर मळबा पर्यान उबारून पावलोली म्हूण रावताय कितें? ना, पाताळा पर्यान तूं सोकला शेवटतली. तुमचें आयकतात ती म्हजें आयकतात, तुमची बेपर्वा करतात ती म्हजी बेपर्वा करतात, आनी म्हजी बेपर्वा करतात ती म्हाका धाडला ताची बेपर्वा करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वळ. तर तुमचे मदें केल्यांत तीं विस्मितां तीं प्राचीत करतलीं आसलीं. नियाळाक आदार. काफरनावन जेजूचे अपुरबायेची शार जावन आसलें. थंय तावन जेजू आपलो सगलो वावर करतालो. हांगा जेजून जायत्यो मिलाग्री केल्यो आनी तांकां जायते पावट बरी खबर परगटली म्हूण आमी आयकलां. हांगाच्या लोकांक देवाच्या राजाची वळख मेळून तांणी ती मांडून घेवची अशें जेजूचें मन जावन आसलें. शुभ वर्तमानांत ह्या शाराची जायते पावट खबर केलोली आमकां मेळटा. त्याच परी कोराझीन आनी बेतसायदा ह्या जाग्यांचेर जेजून सगळे वोन चड वावर केलोलो. ह्या जाग्यांचेर जायते पावट बरी खबर परगटली. देवाची वळखीन हो लोक ग्रेस जावंक जाय आसलो, पूण ताणें ती मांडून घेतली ना. दुसरे वाटेन थीर आनी सिदोन गरीब गांव जावन आसले. तांकां जेजून तितलो वेळ दिवंक ना. न्हय म्हूण ह्या लोकांक बरी खबर आयकूंक सोयीक मेळोंक ना, तरी हो लोक कोराझीन, बेतसायदा आनी काफारा परस अदीक बरो आसलो. ह्याच खातीर जेजू कोराझीन, बेतसायदा आनी काफरनावन हांचे कथा म्हणटा, कारण ह्या लोकान तांकां मेळोली संदी होगडायली. आयज बरी खबर तरेन तरेनी आनी जिन्सा जिन जिनोवासर मनशां वरवीं आयकूंक आमकां सोयीक मेळटा, पूण थोडे पावट ही ती निबां दिवन आमी ती नाकारता. अशें आमी केन्ना तरी केलां काय? तर आयज आमचो थाराव जावन दी बरी खबर आयकूंक आनी दुसऱ्यांक ती परगटूंक मेळटल्या सोयगाचो फायदो काडून वावरुया.